भाई आज आमच्या पॉडकास्टाचेर तुम्ही येयली एक गांव भाव आणि आमची गांवची सगळी आणि माय तुकाय कित्याक आयज आमकां सगळे एक तीन जनरेशन म्हणटा ते भाशेन वी आर ट्रायंग टू कीप दिस पॉडकास्ट ए लाईव्ह टायप ऑफ सेशन गांवान आमचें कितें घडटा आनी गेल्या 50-60 वर्सां आयज तुका कितली वर्सां माय सुमार Welcome, Mohsin bhai. Thank you, sir. And welcome, sir. Thank you, sir. Nice meeting you. Okay. So, आयच्या दिसाक हो पॉडकास्ट आमी जो कोत्ता हो गांवचो द विलेज लायफ कशें सुरू जालें सुमार 70 वर्सां आदी आमची माय आहा हांगा माय तुगे नांव कितें Avelin. अवेलिन कितें Fernandez. Fernandez. Very good. So from Avelinaची दू आहा हिंगा तुगे नांव कितें बाय सुकुरीन फेर्नांडीस आनी मागीर सुकुरीन बायेचो पोती जो आमच्या गांवचो जुआंव फेर्नांडीस रायट Right. रायट व्हेरी गुड देन वी हॅव with us जुआंची दू ताका हांव भरपूर वळखता मोझीन फेर्नांडीस आणि मोझिनाचो सेकंड हाफ ऑफ लाईफ इज बाब अरविंद सोलंकी. अरविंद सोलंकी येस सो आयज ह्या पॉडकास्टांतल्यान आमी थोड्यो वस्तू जाणा जावंक सोदता हांव की आमच्या पुर्वजांच्या टायमार आज 3-4 पिळगी जाल्यार माय तूं सुरू कर हें जिवीत तुवें भुरगेपणीसान भुरगेपणीसान तुवें कशें हें जिवीत चोयलें तुजें जिवीत केस जालें ल्हानपणीसान हांव अवेलिन फेर्नांदीस हांव म्हजो बापूय माडार वचोन पाळ्या नाल्ल घान आण आमकां सांबाळटालो तेच परी आमी 4 जाण भयण्यो एक भाव आमकां 5 जाणांक म्हज्या बापूय वयर काडली आपली कोश्ती वावर करून तशी आमी जेशाक हाच्याक आमची शेतां रोयतालीं शेताची पीक जाता ती आमी जेयतालीं आमी दोगरा रोयतालीं दोगोर आमचो करून गोंडो पाकोळ करून आमचो बापूय आमकां सांबाळटालो तशें आमी जायत वावर करून आमचीं कोणगां रोयतालीं आमच्यो मिलोऱ्यो दोवतालीं मिलोऱ्यो म्हणलेल्यो कितें माय मिरसांगो मिलोऱ्यो रोवन आमी आमचें सगळें पुरसोन आमी कोतालीं आनी हांव म्हज्या भयण्यांक घेतालें फाटल्यान हांवें तांकां सांबाळटालें भरपूर हांव वावराक वचोंक ना घरांतली शिरीस करतालें आनी घरांतली शिरीस करून म्हज्या मांयक आनी पायक हांव आदार दितालें आनी मागीर देरतेंत म्हाका हांव व्हडें जालें आनी म्हाका काजार करूंक सोयरीक कोली खंय पेळा गांवांत आनी म्हाका काजार केलें म्हाका कांयच कळनाशिल्लें कितें आनी कात तें समजनाशिल्लें आमकां धाकटींच आसतना काजार करतालीं 12 वर्सां आहलो तूं 13 वर्सां 13 वर्सां आसतना मागीर म्हाका कांय समजनाशिल्लें आम गो कोण पोती कोण तो म्हणून वळखनाशिल्लीं एकमेकाक हें करिनाशिल्लीं शेंपरांत रावतालीं मागीर येदें करून म्हाका समजणी येयली आनी मागीर 5 वर्सां जाताय म्हळ्यार मुगे एक भुरगें जालें मुगे भुरग्याक 28 वर्सां जाता म्हळ्यार म्हजो घरकार सोंपलो आनी हांव पाळटा आसलोलें 3 म्हयन्याचें आनी दुसरे हेका जेवण म्हजो घरकारूय बी मेलो आनी हांवें जायते त्रास काडून
मुगे दोगांय भुरग्यांक हांवें वयर काडिल्लीं. एक वाराक 2 वार करून हांव मुगे भुरग्यांक सांबाळ्ळीं. म्हाका मागीर जाणो आयिल्ली कितें करूंक जाय आनी कितें धरूंक जाय तें. तेश परी हांवें भुरग्यां मुगे सांबाळ्ळीं. मागीर तूं इस्कला खंय वयताली? हाय स्कुला तर वचोंक ना. इस्कला तूं गेल्ली ना? ना तुमगे गांवां इस्कॉल आसलोलें? इस्कॉल आसलोलें भुरगीं आमगे कोण रे येता कपलाक पयशाक कोपला कोचे आतां मेवटा. उब्या फाटा इस्कॉल एश म्हूण आसलें. इस्कॉल अशें आसलोलें पूण वेळ इस्कॉल आसलोलें इले पूण वेळे. हिंग भुरग्यां बेश्टी आमगे हिंग कोण येन गांवची कोण येन ती शिकयतालीं. मागीर म्हाका एक सांग, तुमगे जोड कितको न्हू दुडू येताले तुमच्या हातींतू ओ कोणग दिली आनी मिरसांग गेल्यो? मिरसांग दितालीं, कोंग दितालीं, ओन कुंकोळी दितालीं आनी ते पयस कोतालीं आनी कांय न्हू वेपार. तेचो तांदूळ बिंदूळ विकत घेताली? इंकोत घेवनाय केन्ना घेवं नाय ना. हांव मुगे भुरग्यांक मोठी हांव शेतो बी करूं ना गोले हिंगा. मोठी आमी मुगे हांव सांगता तेन्ना मुगे माय पाय मुगे गोंड पाकोळ रोवन तें कोन्न आमी जेवतालीं. ना म्हणोन नासलोलें. मुगे पाय एश कोन्न माड पाडूं वयतालो आनी सो तुमी रेंद्रा अशी तेन्ना आमच्या रेंदेर न्हू तुमी? ना हा, पूण आमगे गांवठी हें. होय ते गावडी म्हूण प्रॉब्लेम ना पूण हय. तो वावर तुगेलो शेतांतलो की ओ होय माडाचोय वावर ना चलतालो? माडांचो आमगे पाय माडाचे वयतालो नाकाल्या. अच्छा म्हणजे पाडकार एसो. होय कोणाले दांत कोण कोणाक आयर बाबा म्हूण घालून वताय तेश कोन्न कळ्ळें. वतालीं. तेश हय. कोन्न घातालीं आनी आमगे पाय दीस पाडूं वयतालो. चिंचे फट जाताय ती. चिवट जाता. होय ती आमी आमगेली आमचां जाय ती चिंचे फट हाड कोतालीं. आमी बी तोर पाडूं वयतालो. तोरां बी हाड ती पिकोंक घाल जायते चलकोताले. भाशेन सोल कोतालीं जायते भाशेन पिकोवन खातालीं. आमगे घरां मुगे घरां जावं मुगे घरां आमी चूक जावं भयण्यो आनी एक भाव इतल्या जाणां आमगे हें कोतालो आमगे बापूय. आतां तुका वर्स कितू काय म्हूण इचाल म्हूण राग जालो ना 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 कितू वर्सां तुका म्हाका जाणा? 70 आनी कितें आसतलीं. बरें 70 आनी मायज सात. 70 आनी 7 होय. त्या 70 आनी 7 वर्सां भितर तुवें ते एरोप्लेन बावय तेजे केन्नाय बसोल तूं? ना ना तोरां गेलो ना एरोप्लेनाचेर गेलो ना. केन्ना गेलो ना? बरें. आनी त्या तेंपार म्हयन्याक दुडू हाती येताले कितुले? सुमार जेवणान कितें 4 आणे हात तर 4 आणे पागार पागार म्हयन्याक 60 दिसा 4 आणे. मुजेंत हांव होय तूं एश कोन्न ल्हान आसतना कामां वयच्या लागोली? ना हांव कामाक गेलो ना म्हणून सांगिल्लें तेन्ना हांवें. ना ना कामां म्हणजे काजार जावन मागीर शेतां बितां? होय होय काजार रावन आमी आमगे शेत बी करूं ना हिंगा. मागीर ते हे सगळे इकून बिकून होय कित्याक तुमी सिरीस कांय कोना हाडली तुगे ओन वावर कोताली न्हू वावर कोतालीं. जाल्यार तुकोड्या म्हयन्याक चडान चड म्हणलो दुडू कितूच येयले ती तुज्या हातींतू 100 रुपये 1000 10,000 लाख? नाका जालो ना 1000 तर मुकोडे तुका जाल्यार गळे एक 10,000 अशे ना 20,000 तेज्या वयर केन्नाय चोयल ना. चोयलो ना. 17 वयर दुडू म्हणलो केन्नाय चोयल ना. चोयलो ना. बरी खबर थोड्यो वस्तू आमकांय कळोन येताय. आनी आनी एक प्रश्न म्हणटा तो घरा कडेन रांदण बिंदण कितें कितको चलता तुगेलें? चोडू जोडाचेरीच? चोडू आमी दोगरा दितालीं चोडू हाडून. आनी ह्यो किरम्यो चेडवां हात घाताय बलात्कार कोताय तेसो आसलोले ना केन्नाय? तो आमगे जबर तेदो हांवें देखलो ना. गोंयांत तुवें चोवं ना केन्नाय? ना. चेडवां बिडवां भिरांत दिसतालीं अशें करून चेडवां वताले उबानबा? ना जेवण आमी बेश्टी वतालीं हय तर
आमकां नेसोनूच नासलो हे एक दिसले एक बेसी ब्लूज घायले पयली कळ्ळें तुगे ते न्हेसप पयलींचे होय तेदो तुमी अशें करून फकत नुस्तें खाताली ओ मटन ना चिकन चिकन ना आनी सोर बीफ अशें करून कितें खाताली ना ना फकत नुस्त्याक त्यागूच नुस्त्याक आनी भाजपालो भाजपालो पण बिर्याणी पुलाव बिलाव कसलोय तेदो ना. भुरपणी ना काय ना ना तसो ना आनी आमगे माय फकत कित कोताली तांदूळ हे आमगे रोयता ते तांदूळ वांट्टाली हातरीचेर आनी ते गोड घाताली मुगे पाय गोड घेतालो रोबांनी आमल्या हांगा गोड येता तें देपी तें गोड घान तो नाल्ल एक घायलो आनी तें केलें सगल्यांक घायलें रोब्यान म्हणजे कितें तेजे हें नाय तेपो येता ते पयली आनी तेजेर आं गोडाच्यो हय त्यो आमगे पाय आमल्या हांगा हाडटालो तो आमल्यान मेन तुगे बिझनस उडाय तें गोड चड सगळें बिझनस चलता ते आमल्यान आनी आंबेले आनी कडबण आंबाज हिंगा लोक आमल्या आंबा वयतालो हय तुकुरीन बाय जावन आसा तुकुरीन बाय आतां हे तुगे आवयन तुका वाडयलो कुंब्या भाटान पेडेर सॉरी तुका हे आवयन तुका वाडयलो पेडेर आतां ल्हानपणीसान तुवें तुगे मांगे जिवीत चयलें तो ल्हानपणीसान तुगे लायफ कितें तूं इस्कुलाक गेल्ले वचना हांव इस्कुलाक 8 दीस गेले 8 दीस 8 दीस सिनियर हाय स्कुलाक कित्याक इस्कुलाक आनी मागीर गेल ना मागीर गेल ना भाव आहलो न्हू भावाकू चोपा रावले आनी मागीर हांव हिंगी ती कोल्या दांड्यार राती अशें करून चिटी वयताले कित बरोवपाक चीट शिकयता न्हू शिकयता तो थिंग ते कोल्याण्डे मोंटीन थिंग वयताले नाजाल्यार कास्तां वयताले इतलें मुगे शिकोप चीट बरोवपाक हय गो तारोट मेळटो काय म्हणून ना ना तेश कोन्न चीट तरी शिकोन जाय न्हू चीट शिकोवप तेदो चीट शिकोवप आनी शिवण शिकोवप हे मेन आहलोलें हांव शिवणी बी मागीर शिकिलें हांव 20 रुपये 10 रुपये एक म्हयन्याक घेता न्हू 2 म्हयने शिकिलें हांव 20 रुपये दिसले जाल तुका हय शिवण शिकोवप दोन आनी एक्के तो शिवल तुवें जुवांकू आनी त्या उपरांत मागीर हांव आजार जालें तेचे जुवां शिवल केदो कितू वर्सां आहलो तूं पण हांव काजार जाल केदो 18 वर्सान काजार जालो 18 वर्सान काजार 18 तूं मातशें थोडी जाणटी पिरायर जाली मायच्याहून माय 12 वर्सां आसतना जाली हांव 18 ओके मागीर हांव कामां वयतालें आनी तेंगेली मुसरां आहलीं दूद काडटालें रानां वयतालें तोळो हाडटालें आनी अशें करून आनी मुगे चड पोटां आसतना पासून काम केलां जायत काम केलां कोण केलें चेड पोटा आसता म्हणजे तेज्या पयलीं चड जालो चड जालें चड मातशें व्हड जालें ना तें इस्कुला वयतालें तेका इस्कुलाक घायल तुवें हय तिंकोप बालवाडीन दिलें घायलां बालवाडीन घायलां बालवाडीन घायल्या हय बालवाडीन घायलां आनी कोणू आसत जाल्यार तेका दोन हांव मागीर दोगरा रोयतालें रानां जोळो हाडटा न्हू खूंय दोगरा तें आतां गोंडय पिल्ला गोंडय पिल्ला म्हळ्यार ते खूंय भितरल्यानी हय केरी नाकेरी आं आनी बेतलान दिसान जोळो हाडटा हांव आं मुजुगो आसा हांवें हाडा अच्छा आनी हो चेड पोटां आसतना हांव काणूक जायत काणूक पळोवली कोणूक पळोवली 1 रुपयान किलो कोणगांचो आं आनी 4 रुपया 4 काणिंगां ओ राशभर काणगां हांव ती तो पोटां आसतना हांव चलोन थंयच्यान येतालें पांयफळा वयल्यान मागीर तें कोंकण्याक व्हरोन थंयसान कुंकोळे चलोन बसीन वचनासलीं बसनासलो न्हू हांवें आयकिल त्या प्रमाण मुगे माय सांगताली मारीत म्हळ्यार ताका तूं हरकत आसतली मारदाक मारीत मुगे माय ती एश कोन सलाम बिलां वयता खूंय खूंय बेतलां वयर वयल्यान इतला न्हू तें बेतलां न्हू तें न्हू नाकेरे म्हाका तुकडे आसना पूण म्हाका एक दिसा घेवन गेली ती रातीची थिंग रावल्ली आमी एक कडेन खंय जाय थिंगसान सोलां बिलां घेवन वयताली नुस्तें घेवन वयतालीं नुस्त्या सुकें खातालीं दिलें सोल दिली सोलां पयशे दिना पयशे दिनासले वय नाकेरे गोंडोय नाकेरे आनीक किला किल्लो काब्या
आनी वॉल गोयन थिंगा नियान थिंगसान मागीर गोंवळार आनी आनी एक अलगुतें तेजें नांव येना काब दे रामा ना. सो मागीर तूं हेको काजार जालें तेदो काजार कितको जातालें म्हणजे काजार फुकसां एश कोताली होला माटोव घाताली फलांचो खंयच रसोय घाताली आनी जेवण करताली दाळ करताली आनी मेरगोल करताले तांबड्या दुदयांचो हा आनी काय ना आनी नुस्त्याक मांस बी तसो काय ना काय ना ते दुदयाची आनी कर्प केली जाल्यार कर्प करताली तिसऱ्यांची तिसऱ्यांची मेटा न्हू अशी आनी तेजेर मागीर माटवां सगळें आंगण करप कोण म्हणजे बरें निवळ करप हा शेणां मागीर शेण. आंगण कोताय माथ्यान शेतांतली हा आनी ते मागीर मेरेचेर मागीर आश दवरप आनी जेवणां बसप पत्राळ बी तुगे काजरा अशें करून केल्ले कदेल बिदेल काय ना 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 कदेल नाय प्लास्टिका बा कदेल ना काय ना नाही प्लास्टिका कदेल नाय फकत आशे अशें ते घरा घाताय ते आशे ते तेजेर दवरप आनी आनी पत्रावळ दवरप आनी पत्रावळीचे सगळे आश म्हणलो बांक अशें हय ते घरा घाताय ते आश कळ्ळें. ते बांका पाटीन दवरताली आनी कोण आसत जाल्यार बांकीन दवरतालो बारकेली कोणाकूच तेजे बसून जेयताली पत्रावळ दवरताली तुका जाय तसो घेवप ना घाली तसो कळ्ळें. मुगे काजरा तेश कोन बुफे ना बुफे ना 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 तू घात तें घे होय तू घात तें घालीत तसो गायलें चांगड्यांक तेश कोन दयेन गायले ही कुल्यार बी काय नाहलोली मुगे उगडासांक मुगे उगडासांन 4 रुपयान दिसा काम केला 4 रुपये दिसाक दिसाक वावर कोन होय दिसा 4 रुपये मुगे उगडासां केले ही सुमार 30-35 वर्स पयले 40 वर्स पयले आता चोय भुरगीं जाल्ल्याकूच केलाय हय, सो हांव हय 35 वर्स पयले 4 रुपयान दिसभऱ्याक काम दिसभऱ्याक मागीर 5 रुपये मागीर 10 रुपये मागीर 12 रुपये मागीर ते पयशे तुवें जोड म्हणटरीच तूं काजार जाल्लें ना ते म्हणल्यार पयली जालो काजार जालोलें हय जाल्ले मागीर ते पूण पयशे मुजी उगडासान काजार राशन 4 रुपयान केला ओके आनी काजार जायन 12 12 रुपये हय दिसाक आनी मागीर जो पयशे वतालो तुका म्हाका न्हू ना म्हाका ना आहलो ना तो जाता वयता न्हू हा तू झवता तेका दिसया मागीर जुवा तो असना कितें आता हांसत राव नाका बरें आता म्हाका एक सांग तुजें नांव सांग म्हजें नांव जोआ फेर्नांदीस व्हेरी गुड जो बाब तू इस्कला गेल्लो ना इस्कोला गेलो ना तुवें गेल्लो ना इस्कलाकू 2 दीस इस्कोला गेलो पळोवन रावलो आवय 2 दीस इस्कला गेलो पळोवन रावलो होय पण तू चेडवा भरपूर शिकयल मरे चड तुगे सांग PhD केल मरे तेणे डॉक्टर ते हा बरें कितू भर तुका दोग जाण दोग जाण भुरगे एक 4 थिंगा घराक आहा होय हा बरें आता तुगेलें जिवीत कितको कोमे जालें म्हाका सांगू पाय म्हाका थिंग ओळय घेवन यो म्हणटालो पळय म्हणजे ओळय म्हळ्यार अशें करून मातायची अशें करून साफ कोताली हा निवळ जातायची ओके नांबोली आसा हा. देड्यांक घेवन बांदतायची हम्म. आनी तो येना जाल्यार काळ्या कुळांक घातालो हा काळ्या कुळांक घातालो हा. तो येना जाल्यार आनी गोड्यान बी हेटा न्हू भुरगे ते गोड बी शेवटून मातालो येना जाल्यार रागान तेदो तू काजार जाल्लो ना ना काजारा काजार आसना फळे जावा हय उश्ण फळे मागीर तो मागीर पियोंक बी नाकलो न्हू पण पाय पाय तेच्या आडले तुवें त्याच्या पिवं हायल्यान लागलो हय हांव पितालो पण ना हांव काम केलें मरे पियोंक नाकलो हय काम केलें मरे मागीर हांव पियोंक नाकलो भुरगीं बी हें जालें मरे हय. हय तू भुरगीं जावप म्हणजे तुगे गिफ्ट आसतो पिवपाक ना आतां चेड जाल म्हणटरी हय आतां पिलें रे हांव मजीन जाल ताका पियो ना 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 तेका लागून मजीन चड शिकिला काय खुशाल काय चेड जालो आपल्याला व्हेरी गुड बरें ते बरें मागीर दीस वयतालो तू इस्कला वचना आहलो ना. आनी दीस भुरग्याक आतां- टायम मेळना दीस इस्कला आसताय देश म्हळ्यार मुगे कितून थिंग शेतान मागीर शेतां वयता हांव म्हणजे तो पाय ना देवणी हा. पाय मेलो न्हू मागीर पाय ल्हान आसतना मेलो तुगेलो ना व्हड जाता ते मेलो रे तो आतां मेलो रे बरें पूण तू हांव विचारत तें
तू इस्कला असो ना न्हू 5-6 होय. वर्सां आसतना असो ना हांव जाल्यार घोगा नका तेदोत कितके नका गुरगां बरें गेलो हांव ही थिंगा आड्यांक आड्यान रावोंक मागीर म्हाका माय सोदूं येताली थिंगा हा. म्हाका बरें हे मेळट मरे भाकरी मेळट मू थिंगा रावता रे हांव अच्छा भाकरी खावपा मेळट होय न्हू थिंगा रावतालो वयतालो होय तेंगे काम करतालो नेडी हिंगा नेडी गोरू हाडली कोणा थिंगा नेडी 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 म्हणलो होय नेडी म्हणलो बायल ती हा भितर खंय आड्यान तू आड्यां भितर बरें तू आज चोयल्या ते घर अडकोता हुंय होय होय ती वालोर तुका हांव वयत न्हू थिंगा वयत थिंगा अजून उगडास कोता होय उगडास कोताय ती म्हजो तेगे होय. चार बी जापता अच्छा व्हेरी गुड होय आनी मागीर तुगे ते 15 वर्सां पसून खासदार जावं पसून कितें केलें तूं एशेको दीस काडले ना एश कोन्न बायल बायल आनी आम शेत रोयल्या लागली बायलू बायल मागीर खासदार ना जातली आत्ता रे पय गाजरा आ, पयलीं. गाजरा पयले गाजरा पयलीं तुवें कितें कोता मागीर शेत रोयता न्हू ते थिंगा शेत रोयताली ते शेतां मोडून वयता हांव कांयच बारा तेंचे बारा केलें तेंगेले आमगे शेमाय आहलो न्हू ते तिणी रोयताले वसणीचे तिणी मागीर दोगरारय वयता हांव मागीर पासां दोंगरार कितें करून दोगरार थिंग जोत करूंक वयताले अच्छा दोंगरांनी जात शेत रोयता न्हू रेड्यार राखता हांव दोग जाण कळ्ळें. रेडे आहले हा. ती मागीर थिंगा वताली दोगरार आनी आज शिरीस म्हणो इश्ट मुगेली होय 3 म्हयने रावता हांव थिंगा हा. एकलो रावता रे आंकवार आसलो होय हांगा रावता थिंग भिरांत दिसना हाली ना आनी हेरा खाय नको येतो हो गोटो तो गोटो तशें करून. गोटे अशे आसले होय गोटे हे आहले थिंगा आमगे थिंगा होय थिंगा होय. आहलो ते मागीर सप्टेंबरा म्हयन्या येताले देंवोन आनी मागीर तूं काजार जालो हजार मागीर जालो तुवें हुशेन तेका चोयलो ओ तेम तुका आनी थिंगोयलो ना ना हुशेन जाले आमी मोगान बळो होय हाय हिंगा तेदोच मोगूय तेच- चलतालो तेच जाता न्हू हिंगा खूंय जन्नी हिंगा हा जॉन बाबा थिंगा हा. जन बाबा होय. तो शिकयता न्हू हांगा होय. कपलाक शिकयता न्हू हांगा होय तुकाय तेकाय शिकयतालो तेव्हा येता न्हू ते हुंयसर येताले ते तिनी दिसा येता पयले पयलो पयले हाड्यार होय थिंगसान होय ते हिंग येताले ह्या आईल पिडीर होय सगळे भुरगे येताले हिंगा तेच करता न्हू कळ्ळें. तिथं ही वयताली हिंगा हा पुराणांचे काबिनांचे होय ती तूं वयताली तेसा वयतालो होय देवा मेळोंक होय तुका सायबीण मेळ्ळी होय हा, बरें. सायबीण मेळ्ळी हा. बरें जालो मोग केलो बरें मग गेलो मागीर मागीर जालें न्हू काजार जालें मागीर काजार जाली काजार रात्री मागीर आमी शेत रोया म्हळें हे बारार रोयताली सासमाई बारार हा. वोदा न्ही रे ते वोद आमकां वोद शेत भात ते हाडून खाता आमी कळ्ळें अजून नको आमी हा, रोयताय अजून आतां रोयताय. अजून नको रोयताय आनी वयता हांव राती बी थिंगा राखोंक वयता थिंगा रावता रातीचो थोड्या रोयताय आमी ते कळ्ळें. गेले जाको आले पूण कोणा बरें सिरियसली अशें म्हूण तूं रावला म्हयन्या ना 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 तेश तशें कोन करून रावलो रावला ना ना आपल्या दिसपट हा, केलो दिसपट पोट भरलें, केलो, होय. खुशाल खुशाल तूं सदां हॅप्पी तूं चोयता हांव. कळ्ळें तुका एरोप्लेनान बा गेल तूं ना ना नाही गेलो थिंगा माई वयता गेल हे ना. जेरोप्लेन जाता हांगेले हा, हे थिंगाची हिंगा एरोप्लेन होय मागीर तुका कार बी आहा ना मुको सायकल सायकल आई भायले घेवन अजून होय सायकल सायकलीन वयता आमी वयता हुंय. जाल्यार सगळ्याक तूं डबल सीट वयता तेका चोयता हांव. हुंय होय. वच तूं तेका हुंय न्हू. वता बरोबर. कामाक बी पावोवपाक वता वयता कामा पावच्याकूय तूं सायकलीन वता तेका होय आनी वय काजार बी आहले थिंग वयता काजराकूय सायकलीन न्हू शी, वालोर आयल्यान तुका. आयल्यान दोताय आयल्यान सायकल दोताय. लॉज दिसत लॉज दिसता पूण भायले लॉज दिसना न्हू तुगेले तो भायले लॉज दिसना जाल्यार तूं कित्याक भिता तुवें भिवपा गरज ना हा, भिवपाची गरज ना मागीर काजार जाली भुरगीं जाली मागीर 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 चेड्या शिकोवना चेड्या शिकयलो 9th सावन शिकिल्लो न्हू तो नायन शिकयला होय आनी चेडवा मागीर ते शिकोंक ते म्हूण बरें आहलो शिकोंक हा. तो तांकां फुट मारता आनी येता हूंय ट्युशन ट्युशन आसा रे आसा होय ओके फुट मारता आनी घरा जालो. येता. ती सांगताय न्हू होय मागीर तेगे ते धाडटा तेका होय ती धाडटाली होय ती पोटान दुखता तकली उसट होय म्हणप बेश्टे सांगप दांत उसट म्हणप होय होय थिंग मागीर तो वयतालो भोंवोंक भोंय जालो होय तेका इसकला मागीर हांको फेल जालो म्हूण आनी 2 पाट घाल तेका होय तरी आसतना फेल जालो तो चेडूं शिकपा बरें आहलो म्हणल्यार तेणें जायत त्रास केले न्हू होय. पूण तेगे बरें आसलो तेगे बरें आहलो होय चेडूं म्हणल्यार भांगार सदांच बायक न्हू बरें आहा आनी हांव मुगलें चेडूं आहा भांगारूच कळ्ळें तुका न्हू
सगळी भुरगीं भांगार म्हळ्यार बापूय मुटरी चड चेडवा भोगलेत जातले न्हू हेच तुगे म्हयन्या तू एश कोन्न कितें जोड तुगे जाता म्हयन्याक तुगे 50,000 10,000 20,000 जाता रे एश कोन्न माहीत जाता हय 10,000 तरी जाता म्हयन्याकूच दोगांय जावन सगळे माहीत जाता जात मरे हय ओके तो लाखान जाता ना नाका लाखा कितू जिरो आहे ते तुका आमकां खबर ना न्हू रे? हय, नाका लाख म्हणलो की कोण चयले रे. सगळ्यान चड पयस तुवें कितू चयले जिवितांत तुगे सगळ्यान चड पयस चयलो नाही. पयस चयले नाय न्हू पूण तुवें संवसार जिखिला जो बाब संवसार जिखील तूं कित्याक पयस चयलो ना खरें तुवें पूण तुवें सूख चयलां सूख तुमकां दोगांयकूय सायकलीचेर चयल म्हणटरी हाका उणपण जाता ही दोगांय सायकलीचेर भोंवन कितू खुशाल काय म्हूण आनी आम मोटरान भोंवन खुशाल आसनाय आमकां सदां प्रॉब्लेम आसताय बरें जालें मातशें थोडे आमी चेडवाको मातशें उलया हे जावन आसा आमचे मजीन बाय शी इज अ डॉटर ऑफ जुआव आनी सुकुरीन बाय आनी ग्रँड डॉटर ऑफ आवेलिना मजीन बाय थोडे तुकडे हांव इंग्लिशीनूय उलयतां बिकॉज लेट अस ऑल्सो ब्रेक दॅट बॅरियर तुजी श्यामाय इस्कॉलान चड वसोंक ना माय वसोंक ना सारकी पाय तर कितें 4 वर गेलो खंय इस्कलाक सो बट यू हॅव ब्रोकन ऑल द रेकॉर्ड्स टुडे आय एम प्राऊड दॅट यू हॅव डन PhD in political science? No, women studies. Okay, she's done PhD in women studies. So Mozin bhai, tell me your childhood till date. First of all, I would like to thank you, sir, for giving me this opportunity. आणि म्हजे विचार मांडपाक तुवें म्हाका ही संदी दिल्या पासून हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव पयलीं भुरगेपणाच्यान आमकां म्हाका आनी म्हगे भावाक अशें करून गोरवां गोठ आहा थिंग साफ करपा धाडटाली केन्ना आमी हॉलिडे बी आहल्यार सकाळीं मागीर आमी वयतालीं सान मात केन्ना टर्न एक दीस एकल्याक मागीर आमगे ती धाकटी पाडूक आहाय तांकां हाडपा वयताले आमी देपरावर तो मायच्यान तुजी भितर यो म्हजे आनी भावा भावा भितर भितर. टर्न आसतालो सो केन्ना हांव शेण बोल जाल्यार दुसरे दीस तेण वचपाचें नाल्यार केन्ना बारबर वयतालें हाडपाक सकाळीं आमी भोंवतालीं सगळें निवड करतालीं शेणां मागीर ती हें आसता व्हडली शेणां गायर आसता ती मारपाचें शेण आनी देपरांव आमी पाडकां हाडपा वयतालीं म्हशी येवचे पयलीं ती दूद पितली म्हूण नाल्यार आमकां मार पडटालो मार पडा मागीर दूध ती पिवन हय ताका लागून आमी पयलीं तेंगेन येताले दूध काडताय तूं जाल्यार मागीर पाडकांक कितें तांकां दूध तांकां दूद काड म्हणटरी पाडकां दितालें तुगे काण जाल म्हणटरी तांकां दिवपाचें तांकां दिवपाचें हय 4 आसताय 3 काटा आनी एक हय पयलीं पील जाल्यार तें सगळें पिता न्हू खबर ताका लागून आमी पयलीं घेवन येतालीं आनी बांदतालीं कळ्ळें आमकां बांदना जाल्यार मागीर ती मातालीं कितें हाडूंक गेल ना अशें मार पडटालो माय माता तुका हय पाय माना आहलो ना हय पाय चड जेन्ना न्हू हातलायलो ना ना तो चड न्हू चड इनवॉल्व जायना आहलो तुमी कितेंय करे बुट्टो मागीर आनी सांजे मागीर आमी दूद घेवन वयतालीं पूण मजीन बाबा तुका हांवें सुमार 25 वर्स पयलीं पासून 25 years back I still remember or maybe even 20 years back तूं गांवांनी दूध घेवन बाटल्यांनी दूध घेवन घरान पासून हय वयता हांव वयतालें जायण्यार कास्तां वयतालें आमी आनी हिंगा कपला कोडे चलोन तूं एशी येतालें आमगे त्या हय एशी वयतालीं सुको बांदा सगळ्या वयतालीं आमी सांजोणा सो हें सगळें तूं काम करतालें थेरी आसतना हांव स्टडी ऑल्सो हांव शिकतालें बी आय यूज टू स्टडी ऑल्सो यू लव टू स्टडी ऑल्सो I had that aim in my mind to become a teacher. So that's why I used to study maybe at 12 o'clock or so. Like that. By doing work also I studied. बट मागीर तुगेलें लायफ कितें जालें वेर यू वेंट टू स्कूल हांव रेजिना माट्रूम हाय स्कूल थिंग वयतालें इस्कलाक मागीर हांव हायर सेकंडरी मारिया बम्मिना कुंकोळी आनी मागीर ग्रॅज्युएशन रोजरी कॉलेज नावेली करपाक फायनान्शियल सपोर्ट म्हाका आमगे मायनो सपोर्ट केला एक इन्सिडंट सांगता सर when I had completed my 12th standard, I had gone to a shop and one person, I will not name, and then he told like
now you have completed your high secondary, you better go to work. And he asked me like, what do you want to do? I said, I want to study further. He said, you are a girl and you should not study. Oh, You should my not study, God. you should go for job. So I came home and I told my mother. हांवें मगे मांयक सांगलें म्हाका मुको मनीस म्हाका अशें मगे माय म्हणपा लागलो तूं तेगे कितें आयकोता तुका शिकों जाय जाल्यार तूं वच आपूण आपणागे भांगार पासून वालोर विकून तुका सुकरीबाई, वालोर. तुका भांगार पासून आपूण विकून तुका तुगे एडमिशन आमी कोतोली पूण मागीर ती पाळी येवना की मगे दाडा आनी ती काम कोन्न तेचे भाशेन आमी अरेंज केले एका एडमिशनाक म्हणजे भांगार आज पासून गरज पडना ती भांगार इंकूंक आनी ते भाशेन ती सदां सकाळ फूड दूद काडपा वयताली 4 3:30 उठोन आनी ते जायत कश्ट काडाय म्हाका दिसता हांव तेंका लागून हे सुवातेर म्हणजे मुगे कांय अस्तित्व आसना आहलें मुगे माय पाय ना जाल्यार चल जो तुका सांगत ते सलाम करते माय पाय हल्लो मग आज ते शिकोन आज टुडे मोदीन has done a doctorate in women study. हय A great salute to you. थँक्यू मोदीन सर भाई. हय खूब त्रास पड म्हाका कित्याक आमकां शिंकपा सारकें आमगे उदो येतालें घरांक शेडेन एक आमगे बेड आहली आनी दाडान सांगिल्लें अशें करून तो पितालो मागीर तो केन्ना येन बोवाड मारतालो पूण तरी आसतना तो सांगतालो अशें करून तरी पासून हांव मुगे शिकतालें ते इतू सर्कमस्टन्सीस जाल्ले की एक एक फावटी अशें करून दिसतालें कित्याक म्हजें सगळें कित्याक घडटा why it is happening but still I did not lose the hope because I wanted to become a teacher or somebody in life so that's why I used to study in all circumstances whatever it is I studied हांव तुगेल्या घराको पावला मोदीन भाई and I still remember तुमगेलें घर ते घर गरीबसाणीन आहा खरें पण त्या घरान एक सुकून आहा त्या घरान भितर सोदता तो अशें करून वडो घालून भितर सोद पडटा सो एंड द हाऊस इज सिंपल आनी एक गोटे आसा म्हणल्यार देखून जाता हय माते आहा आनी मातशें भायर हातरां गेला आमी अशें फातरां केला आयज इतू वर्स सिरीज करून तुमी भुरग्यांचेर जायत्यो कित मेळटा ते पयस तुमी भुरग्यांक घायलो हय चडशें मुजेर गायलाय तेमी ते तो- मापडा कांय अशें करून दवरना Good. Then after that, your journey, मागीर मागीर आतां हांव शिकलें म्हणटकीर मागीर म्हाका जॉबांक खूब स्ट्रगल जालें हांव जायते वर्सां लेक्चर बेजीस कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आनी मागीर 2018 म्हाका परमनंट जॉब मेळ्ळो व्हेरी गुड म्हणजे जायत स्ट्रगल जावपा हांव म्हापसासान केन्ना सॅटर्डे येतालें हांव बायक घेवन घरा आनी मांडे पोतून वयतालें आनी हॉस्टेलार रावतालें सो थिंगाय बी मातशें हें जालें म्हाका लेक्चर बेजीस हॉस्टेला पयशे फारीक करपाचें पूण तरी आसतना हांवें मगे तो गोल सोडूना एक फावटी दिसलो म्हाका लास्टाक म्हणजे सोडचें आनी दुसऱ्या जॉबा अशें वचचें म्हूण टिचींग नाका अशें म्हूण एक लास्ट स्टेजीर पावलो हांव म्हाका उगड आसा हय मागीर जाय जाणां लायक सर यू एंड लायक अदर वन ऑफ माय अदर म्हणजे ते मोटिवेटेड मी तूं कित्याक सोडटा यू कंटिन्यू आनी मागीर फायनली हांवें डिसायड केलें की टुडे हो म्हगे लास्ट इंटरव्यू जातलो आनी हांव तरी जॉब कोना जाल्यार हांव आनीक वचपाना टिचिंगाक सो फायनल हांवें इंटरव्यू दिलो आनी तो म्हाका जॉब परमनंट मेळ्ळो मागीर गेलें सगळें करपाक जायते टिचरीलो हात आसतलो हय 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 people in schools or college. So who are the other people like? लायक आमगे हितून गांवांत जॉन John डिसिल्वा John D'Silva हय from कितें Pere. हय कितें अशें करून सांगपा आयल्यार हांव तेको गायडन्स घेतालें मागीर सर तूं हांव मागीर तूं खबर आसतली तुवें म्हाका जॉब दिल्लो फर्स्ट जॉब माय फर्स्ट जॉब वॉज गिवन बाय यू Oh my God! Oh great! ट्युशना फर्स्ट जॉब तुवें दिल्लो म्हाका सर Okay. फर्स्ट 1000 आनी 1500 हांव सांजचें तुवें ट्युशन क्लासी कोंकणी हिंदी ते सब्जेक्ट घेवन मॅथ्स घेवन आहले Right. बट अदर सब्जेक्ट्स Yeah, that I had actually Yeah. forgotten. Yeah. But म्हाका आनी एक इन्सिडंट उगडो आसा तूं एक आपल्या दिशा हय एक म्हणजे हांव जायत पावटी म्हणटा कितें करपाचें तें म्हाका अशें कोण आसूं गायडन्सा कित्याक म्हगे मांयक तेंक बी खबर ना सो मागीर हांव मागीर तुका मेळ्ळें आनी मागीर तुवें म्हाका सांगलें यू गो अहेड वॉट एवर म्हणजे तुका कितें लायक तें तुवें करपाचें आनी दॅट्स हाव आय विथ युअर एडवायस एंड एडवायस ऑफ माय अदर टिचर्स आय मूव्ड ऑन and where did you
take guidance to get in touch with Solanki? No, actually we were friends on Facebook. Facebook. Yeah, so through Facebook we met, and त्या then कांसे it था, was त्याचे मोगाचो. actually I was not like fond of Facebook. Like I used to not go, but I used to install करून दवरलो. Like केन्ना एक दीस म्हळ्यार फ्री आसलें, चल फेसबुकार रँडमली हांवें एक्सेप्ट केलें तेगे फ्रेंड रिक्वेस्ट. हय आनी मागीर उलोवपाक तेश कोन्न फेसबुकारूय मेळ आमी मागीर इन पर्सन. So, आता हाऊ इज तू आता तू लग्न झाला पळय आजार झाला दॅट इज हाऊ फार फ्रॉम युअर हाऊस ते वास्को, ती वास्को रावते आता. आता म्हणजे काजार झालं तो खंय रावता वास्कोच. वास्कोच होय. सो आता तू वास्कोसान वयता युनिव्हर्सिटीन ना आता आमी ओल्ड गोवा रावताय सेपरेट, कित्याक कामाक मातशें बोगले भोगले बोगले पडटा, सो आमी थिंग रावताय. Hi, my name is Arvind Solanki. I'm from Vasco, and she's my wife. And we are married like since 6 years past. 6 years past. Yes. Arvind, तुगेले what's your religion? Because Solanki means I think something to do with Hindus, huh? Yes, sir. Hindu. You're a Hindu. Yeah, yeah, Hindu. Okay, good. And Musin is a Christian, Yeah. Catholic. To me, before marriage, did you think about the ifs and buts, pros and cons, No, good and bad, anything you thought of like any, you all did any compromises for marriage because of your no, religion? No, sir. No, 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 there was no need no. of any compromise. I आमी डिसायड केल्लें की आमगे रिलीजन आमी चेंज करपा नाय. Very good. पयले आमी डिसायड केलें आमकां जर पासून जालें आमगे रिलीजन चेंज जावपा ना, नायतर मुगे सरनेमूय चेंज Change करपा ना. Very good. So, Arvind, how your parents have accepted her? yeah, they are accepted. Ah. I told like I was loving my sister, and she is Catholic. My mom and my dad, and my brother, they told like you see, you decide, because you are married. So everything like done, It was all accepted. accepted. Yeah. So, there is no issue, no problem. No. Ata, because it is a inter-religious marriage, any fights, family problems, No, sir. anything? No, nothing. Any, but my तू आता ते इकडचे वयता तू देवळा वयता ना वयता आमी केन्ना कॅथलिका प्रेयर्स जाल्यार आमी वांगडा वयता वांगडा वयता आनी ते येता आमच्या हितून. अच्छा त्या देवळात या वयता. देवळाक वयता वांगडा वयता. So देवळा वयता तेन्ना ताका कोण विचारना हे क्रिस्ताव आहा ना ना. ना आणि इकडचे गेल्यार तुका कोण विचारना. कोण Good. So that is the love that we have seen in the people in Goa here. Huh? So, and as long as you both people are happy, Yeah. there's nothing like it. Okay. And I know Mosin as a small girl, tegele, there is no greed for her. She is basic tegele, she just has the needs. तेगे पायको अजून काही ग्रीड ना तो म्हण एरोप्लेन सोड आपल्या किंवा एरोप्लेन सायकल अजून although तेगे चेडू आणि तू जाऊय y'all can maybe even buy for them car but he is happy with his motorcycle. So anyhow it is nice talking to you Thank Arvind. you, sir. Thank you. So but henceforth best of luck. May God bless you Arvind. Thank you, sir. Same to Best of luck Mosin bhai. तुका देवानांनी जायती वर्सां दिची माय आणि जो तुका मर बसून सायकलीचे चोप ना मुखार मोटरसायकल चलोवपा जाय आणि सुकरीन बाय देव बरें कर तुका या गावात तुवें सगळ्यान एकदम सिंपल लायफ तुवें काडला ह्या गावात आणि तुगे फॅमिली चोयन जायते पासून म्हाकाय दिसता की एक मनीस खुशाल रावतलो ह्या संवसारान जाल्यार पयशांची बॅगां पयशांची बॅरलां गरज ना बेजीक एक खुशालकाय आसूंक जाय आमची सो देव बरें करूं जाता ते भाशेन आय ट्राय टू रीच आउट टू मोस्ट ऑफ द पीपल थ्रू 3 generations 1 2 and 3 generations सो आमच्या गांवांनी लायफ कशें आहा तें एक तडक्यान डिटेल सांगूंक जावंक ना बट दॅट इज हाव आवर लायफ इज ऑल अबाउट
देव बरें करूं. दिस पॉडकास्ट आज हांव हेका नांव दिया कितें आमी ह्याचो पॉडकास्टाकू. वॉट नेम शूड वी गिव. चिंता सर गावांतले लायफ गावांत जिवीत गांवचे. जीवित गांवचे. ओके. ह्या पॉडकास्टाक आमी नांव दिवया जिवीत गांवचे.